देव बरो दीस तुमकां सुमेस्तांक तुम्ही सुस्कान सुस्कान रडतल्यात पूण सगळो संसार खुशाल बरीत जातलो. तुम्ही दुखेस्त जातल्यात पूण तुमची दुकां संतोषान बदलतली. ही उतरां आयकताना आमकां खुशी जाता न्ही. या संसारांत कश्ट आसल्या विशांत जेजू क्रिस्त उलयना, तुमच्या रिणा विशांत उलयना, तुमच्या थंयसर पिडे विशांत हांगासर तुमकां दूख आसा की ते संतोषान बदलतले त्या विशांत, तुझ्या कुडीच्या खंयच्याय गरजा विशांत हांगासर उलयना. बगर जेजू क्रिस्त सगळें सोडून आयिल्ल्या, जेजूचो पाटलाव करून आयिल्ल्या शिसांक थंयसर असल असल उतरां दिवन तांकां संतोष दितीत आसा. कित्याक थोडो वेळ तुमी म्हाका पळोवचे नात पूण परत तुमी म्हाका थोड्या वेळा उपरांत पळयतल्यात. जेजू क्रिस्त आपणाचें मरण आनी पुनर्जीवनपणा विशांत त्या शिसांक कळीत करता आनी तांचो मेस्त्री म्हणून मानून गेल्लो जेजू क्रिस्त तांचे तावन पयस वता म्हणलें थंयसर दूख तांचें थंय आसता. पूण ह्या संवसारांत कितें करता लोक कुशाल बरीत खा पिये गंमत मार, कशें नोयेच्या काळार खा पिये गंमत मार म्हणून थंयसर जियेतलो गी, तशेंच ह्या संवसाराचो लोक जियेता आनी खा पिये गंमत मार म्हणल्याक तुजें दूख संतोषान बदलतलें म्हणून ना. बगर एकल्यांक की असलो संतोष समाधान दिवचो पवित्रत्मो गरजेचो जावन आसा. कित्याक थंयसर पवित्रत्मो नासतना आनंद मेळना. कित्याक थंयसर शिसांनी तांचें दूख थंयसर आयलें. जेजू क्रिस्ताचें मरण पळयतना तांकां दूख भोगलें आनी तांकां थंयसर वाट दिसूना केदाला पुनर्जीवनपण तांणी देखलें की जेजू क्रिस्ताचें येणें थंयसर पुनर्जीवन पळयत आसतना तांकां थंयसर संतोष मेळ्ळो. ताचे थंय भावार्थ दवरतना त्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजू क्रिस्त तांच्या भितर येवन निवास करचो अनुभव तांकां जालो. मात्र न्ही थंयसर ते सक्तेन बरोवनात. बगर जेजू म्हणटा हांगासर रावा, तुम्ही मागा सक्ते पासून मागा, पवित्रत्म्या पासून मागा. आनी तांणी पवित्रत्म्या पासून मागता आसतना ते थंयसर संतोषान भरले मात्र न्ही अभिशेखान भरले आनी जेजू क्रिस्ताक परगट करूंक लागले, धैर्यान परगट करूंक लागले, जेजू खातीर जेजूचो पाटलाव करूंक लागले आनी जेजूक धैर्यान एकामेकाक वांटूंक लागले. आज भाव भयणीनो, आज आमची दुकां संतोषान बदलतली म्हणून आमी ही उतरां सांगता. पूण आमची कित्याक दुकां संतोषान बदलनात? कित्याक आमी संवसाराचें चिंतून आसा. ह्या संवसारांत कश्ट सुकले नात. पूण सासणीक जिवीत कोणाक जाय तांकां खंडीत आनंद आसता. कित्याक जेजू क्रिस्ताचे शिस हाका साक्ष जावन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या शिसांक थंयसर जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव केल्या उपरांत पवित्रत्म्याक घेतल्या उपरांत जायते कश्ट आयले. पूण ते संतोषान तांचो जीव समेत दिवंक ते फाटीं सरूंक नात. रक्त साक्षी जावंक ते फाटीं सरूंक नात. कित्याक महिमेचो देव तांच्या सांगाता आसलो. तो आनंद तांचे थंय आसलो. आनंद तोडतो तांचो जाल्लो. आज ही उतरां ह्या संवसाराच्या गरजां पासून न्ही बगर सासणीक जिविता पासून जावन आसात. एका मनशाक सस्नीक जिविताची गरज आसा. एका मनशाक हें सस्नीक जिवीत दिवचें शुभ वार्ता जावन आसा. जर तर शुभ वार्ता तुका कळीत जाता जवळ मात्र तुजें दूख संतोषान बदलता. ससनाक तुजें दूख संतोषान बदलता. कित्याक ह्या संवसाराच्या जिवना पासून न्ही आमकां रचलां बगर सर्गींचें तें सूख दिवंक त्या शिसांक तें कळीत जालें. जेजू क्रिस्ताच्या मरणा उपरांत पुनर्जीवनपणा उपरांत पवित्रत्मो आयल्या उपरांत आज आमी मागया पवित्रत्म्या पासून पवित्रत्म्याची पवित्रत्मो जाय जाल्यार शुभ वार्ता आमी आयकुया. जेजू क्रिस्ता विशांत जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जीवनपण आनी स्वर्गारोहण आनी परत येणें ह्या विशयांत आयकत आसतना खंडीत भावार्थ दवरून त्या पवित्रत्म्याक आमकां जोडूंक जाता. आमेन.